The Rapon Kar fishing community were also present for the CZMP consultation held by CCP, where they told media that fishing boats, fishing activities, etc. were not demarcated on Panaji CZMP draft plan, despite they submitting their very own draft plan. They have demanded scrapping of blue flag certification for beaches. आमको आमचे लोकल एम एल ए आमी गेले तेज्या फुड्यान आनी तेणें सांग आमकां आयज सी सी पी मिटींग आसा कितें इयरींग इयरींग आसा म्हण ते आमचे गेले ते हांवें ते संजय रॉडी विचारले सर म्हणलें आमकां आपूण आमकां तो कारंजल कोस्टेलाचो प्लॅन दाखय एज पर प्लॅन तो दाखयलो तेजेर आमची बोटी खंय वयर काडटा फिशींग आमची एक्टिविटी तेतून कांय दाखोवना म्हणटकच आमकां कोण जाय आमचे बोटी खंय आसा आनी आमची एक्टिविटी स्टार्ट खंय जाता आनी एंडींग खंय जाता तें आमकां दाखोवया हो म्हळ्यार तूं प्लान म्हणलें आमकां म्हळें सगळें इयरींग जावन तूं म्हळ्यार हो प्लान आमकां दाखोवपाक कित्याक तो प्लॅनाचेर सगळो रिपोर्ट येता आतां तेणें आमकां एक्सप्लेन केलें आमचें सगळें कितें डिफिकल्टेन बरोवन येयल्या आनी हांव मात्तां तें कडेन सगळें आमच्या रापणकारांक कितें जावचें न्हू आनी आमच्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आमकां तेणें आमकां करून दिवच्यो आमी आमच्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आमी कितें करता तें एका सगळ्यान दिलां आनी सरकारान तेजेर नोट करचो आनी ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशन हें करता तें मुखार सरलें तें बंद जावचें कित्याक आमचे थंय फिशरमॅन जायते एक्टिविटीज आसा हें म्हाजें सरकाराक मागणें हेजेर न्याय दिवचो आनी तुमी हें ताबडतोब बंद उडोवचें हें आतां इयरींग आमकां आपयलां तेणें दाखोवपाक प्लॅन प्लॅन दाखोवपाक गेलें तेजेर आमचें कांय ना इयरींग आतां तो आहा म्हणटा आतां इयरींग जावचे पयलो प्लान कित्याक दाखयलो तुमी आमकां आमचें म्हणणें आहा फिशरमॅन कित्याक आमची एक्टिविटी 100 वर्सां आदी आमी तिंगा पोट भरता 100 वर्सां आदीन तर तुमी तर हो प्लान तर तुमी आतां काडला जाल्यार आमची एक्टिविटी तिंगा कशी दाखयतले तुमी ते दाखोवंक जाय न्हू तुमी हो पयलो दाखोवया आमचो पॉयंट मागीर आमच्या घरान तुमी वयल्यान तिवूय दाखोवना तुमी लोक खंय जे येता फिशरमॅनाचे एक्टिविटीज खंय आहा त्योय तुमी दाखोवना सो सरकारा कडेन मागता हांव आमचो हेजे प्लानाचेर घालचो आमचे एक्टिविटीज जायते तरेतरेचे एक्टिविटीज आमी चलता आनी ब्लू सर्टिफिकेशन तुमी करता तें तुमी बंद उडोवचें हय आमचो ड्राफ्ट प्लॅन आमी ऑलरेडी तेका दिला आनी आतां हे प्लॅनाचेर आमचें येतलें ना ना येवं ना तेंच चिंतालें ते कडेन सजिता रॉड्रिक्सा कडेन कमिशनरा कडेन प्लान हो आतां काडला तो म्हणटा आतां काडला जाल्यार आमी आमच्या फिशरी डिपार्टमेंटान आमी हाडलेलो सर्वे करपाक तेका हांवें फोन मारलो तो म्हणटा आजून रिपोर्ट दिवं ना कित्याक सगले बिचींचो रिपोर्ट पावलो कारंजाले बिचीचो रिपोर्ट ना वय तो मॅप तो एप्लिन तेका ते मॅप हें करता तेका खबर ना तेका हांवें सराक सांगलें आमचें म्हणलें फिशरमॅनाची एक्टिविटी कितें जाल्लें तें आमकां खबर आसा तुमची ऑफिसाची एक्टिविटी तुमकां खबर आसा तेका इतलें सांगलें